म्हापशा गावसावाड्यार आडखळींनी रेवाडो घातला। रस्तो काबार तर जालाच, ते भायर ह्या रस्त्यार कोयराच्यो राशी। लोकांक भोव त्रास सोंसचे पडटात। पुराय कोयर आता शेतांनी रिगला, जाका लागून शेताची नासाडी जाल्या। पळयात नितीक्षा गांवकाराचो रिपोर्ट। सध्या मी असा म्हापसा गावसावाड्याचेर। तुम्ही माझ्या फाटल्यान हांगा पळोवपाक शकता, रस्त्या कुशीक बरीच घाण पातळिल्ली आसा। खंय तरी ही जी गार्बेज आसा ही एवरीडे क्लीन जावपाक जाय, पूण ही गार्बेज क्लीन जायना आनी हांगा बरोच घाण वास पातळिल्लो आसा। तशेंच वयता थंय आमकां हांगा घाणीच्यो राशी पळोवपाक मेळटा। खंय तरी नगरपालिकेन एवरीडे ही गार्बेज क्लीन करपाक जाय। तशेंच हांगा रस्त्या सायडीक लोकांची शेतां आसा, ही जी गार्बेज आसा ही लोकांच्या शेतांनी पाविल्ली आसा आनी शेतान जे उदक आसा हे पिड्ड्यार जाल्लेले आसा आनी घाणीचो वास ह्या उदकाक येता। तशेंच गावसावाड्यार आनी एक महत्वाची समस्या म्हळ्यार हांगासरले रस्ते जे आसा हे पिड्ड्यार आसा। रस्त्यांचेर बरीच डीप फोंडकुलां पडलेली आसा। खंय तरी PWD डिपार्टमेंट जे आसा तशेंच ऑथॉरिटीज ज्यो आसा तेंच्यांनी बेगीनच्या बेगीन हे जे रस्ते आसा हे रिपेर करपाची गरज आसा। बिकॉज आयज आमी पळयतात वयतात थंय आमकां रस्त्याचेर फोंडकुलां पळोवपाक मेळटा। तशेंच पावस जेन्ना व्हडलो पडटा तेन्ना ह्या फोंडकुलांनी उदक भरता आनी हांगासरल्यान यो वच करप्यांक ताचो अंदाज येना। खंय तरी हांगा एक्सिडेंट जावपाचे चान्सेस आसा। सो ऑथॉरिटी कडेन इतलीच मागणी आसा की बेगीनच्या बेगीन हे जे रस्ते आसा हे डांबरीकरण जावपाची गरज आसा। तशेंच ह्या वाठारांत ज्यो कोयराच्यो राशी आसा त्यो हांगा क्लीन करपाची गरज आसा। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, समृता खणगांवकार आनी संगीता ओली।